Welcome back to Inqua News. Following the armed robbery at Dr. Mahindra Ghanika's residence in Ganeshpuri, Advocate Mahesh Rane has demanded the immediate transfer of IPS officers posted in Goa. He has stated that local superintendents of police are more familiar with ground realities and can lead investigation more efficiently. की एसपी जो आसा गुप्ता तेका खरं म्हटल्यार ताबडतोब तेजी ट्रान्सफर जावंक जाय। हेजें कारण अशें की हे आयपीएस ऑफिसर नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा दोनूय आयपीएस ऑफिसर आसा आनी डीजीपी आसा। हेंचे जर काम करपाची पद्दत जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी आयपीएस एग्जाम दिली हेचो अर्थ तांकां प्रॅक्टिकल नॉलेज आसा असो आमचे अनेक ऑफिसर आसा ते आयज कोनशाक तांकां दवरलेले आसा। ते बरे कर्तबगार हेच्या पयलीं तेंच्यांनी अनेक गोष्टी डिटेक्ट केलेले आसा पण आयज तांकां हे पोस्टिंग मेळ्ळें ना। दुसरी गजाल रामा काणकोणकरान रोहन खंवटे आनी मुख्यमंत्र्याचें नांव घेना फुडें डीजीपीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली। हे कित्याक लागून आनी आयज 7 दीस जाले ह्या दरोडेखोराच्या संदर्भात एकय डिपार्टमेंट ह्या पुलीस डिपार्टमेंटान ह्या संदर्भात अपडेट दिवपाक प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक ना ही दुर्दैवाची गजाल आसा। आनी म्हणजे हेच्या वरसून अशें दिसता की तुमी ह्या सगळ्या गोष्टीचो जे लोक हांगा गोंयांत रावता तेंची तुमकां कदर ना हें सिद्ध जाता। आयज जी माझें घर ही स्कीम आसा पळय घरानूच जर तूं सुरक्षीत ना जाल्यार तूं कितें साध्य करतलो ही परिस्थिती आहा। फॉर्मां वांटून फायदो काय ना। आयज आमकां सेक्युरिटी आयज आमकां तुमी सेक्युरिटी दिवपाची गरज आहा ती हांगा फेल गेली। पेट्रोलिंग जर पळयत आयज सगळ्या पुलिसांक रातचे पेट्रोलिंग खरें म्हटल्यार त्या पॉयंटाचेर ते 9:30 पावोंक जाय पण ते पुलीस 9:30 त्या पॉयंटाचेर पावना। हें जालें मॉक ड्रिलिंग जायना नाकाबंदी जायना। पयलीं बॅरिकेड घेवन सगळे कडेन आडयल्ले वयताले चौकशी करताले। आयज दिवाळीचो सण येवपाचो आहा 20 तारखेक दिवाळी आनी आयज जर पळयशीत जाल्यार संपूर्ण पेट्रोलिंग थंय जावंक जाय आसलें। आयज आमचे महिला वर्ग सगळे बाजारांत खरेदी करपाक वयता तांकां आयज सेक्युरिटी ना थंय पुलीस आसतले म्हणून सांगलें। ज्या दिसा ते ओपनिंग केलां ते आयज पर्यंत थंय पुलिसूय आमी केन्ना पळोवंक ना आनी ते कावंटर पळयत जाल्यार थंय कोण तरी भज्याचो गाडो घालतले अशा परिस्थितींत थंय कावंटर उबो आहा तो। अशी ही दुर्दैवाची घोशणा करता मोठ्यो अनेक लोकांनी घोशणा केल्यो पण घोशणा ते इम्प्लिमेंट कोणीच करूंक ना आनी आयज त्याच नूतन बिचोलकाराच्या वॉर्डान ही घटना घडलेली आहा आनी ही दुर्दैवाची गजाल आसा। आनी तेका लागून ह्या तुमच्या माध्यमातून हांव सरकाराक विनंती करता की ताबडतोब तेणी दोनूय एसपीक हांगा ट्रान्सफर करचे आनी आमचे लोकल एसपी हांगा घालचे जेणे करून ते लोकल एसपीक खबर आसा हांगातली रियालिटी कितें आसा। आनी अनेक पुलीस इन्स्पेक्टरान प्रत्येक आपल्या पुलीस स्टेशनाचेर बरें बरें काम केल्लें आहा तांकां आपोवन ते मिटींग घेवन ते शाळा निर्माण करतले आसले हेतून शोधाशोध ते ताबडतोब करतले आसले पण हांगा हे शो करपाक चड वयता आनी हे ट्युरिस्ट कशे हांगा येता हांगा जमनी घेता आनी ते मागीर दिल्ली ट्रान्सफर तेंची परत जाता। ह्या पार्श्वभुमीचेर म्हजी मुख्यमंत्र्याक कळकळीची विनंती आहा आनी दुसरें हे सरकाराक म्हजी विनंती आहा की हे जर गृहमंत्री ह्या नात्यान मुख्यमंत्र्याक जर हे गृह खातें सांबाळपाक जमना जाल्यार आमचे पयलींचे माजी गृहमंत्री रवी नायक किंवा आमचे विश्वजीत राणे यांच्याकडे हे गृह खातें दिवचे जेणे करून हेजेर ताबडतोब ह्या गोष्टीचेर कारवाय जातली।